Holden Pereira, President of Olavle Comunidad. आज तुम्हें पळयला असतले की गोया सरकार आमचो फिल्म इंडस्ट्री शूटिंग्स भी प्रमोट करीत आसा, पण हातून कितें जाला, जे फिल्म शूटिंग्स ते प्रमोट करतात त्या भाशेन सरकाराक रेवेन्यू कांय भितर येना ना म्हणून जे लोकल आसात तांकांय कांय हाचेर बेनिफीट जायना जाला. हांगा एक शूटिंग जे आमी आतां स्टॉप केल्लें आसा, हांवें पुलीस कंप्लेनूय फायल केल्ली आसा त्या हातून. ह्या शुटिंगान कर्नाटकाच्यो गाडयो, महाराष्ट्राच्यो गाडयो हांगा येवन आमच्या गांवांत शुटींग करतात, कचरो हाडून हांगा उडयतात, आनी उलट तांकां पुलिशेन पासून आयले, पुलिशेक ते कॅर करिनात. आतां हांवें पुलिशेकूय कंप्लेन दिल्ली आसा, एडमिनिस्ट्रेटराकूय कंप्लेन दिल्या, एंटरटेनमेंट सोसायटीक हांव परत आतां फाल्यां व्हरोन आनी एक कंप्लेन दिता. हां, ही कोमनिदाची जी सुवात आसा तांतून ते येवन शुटींग करतात जाल्यार कोमनिदाचे पासून तांचे कडेन परमिशन ना, ना म्हूण लोकल जे आसा पळय प्रायवेट पार्टीज आसा तांचे सुद्दां तांचे कडेन परमिशन ना. ही शुटिंगां गोंया कशी चललेली आसात आनी हांची गार्बेज कितें लोकलांनी साफ करपाची, आनी हे जे परमिशन नासतना शुटींग चलता ताजेर सरकार कितें कारवाई करतलो तो हांव पळयता आतां.